सोदता बेसार. अरे कोण कोला हो पिशाचो बाजार. आ नॅन्सी नॅन्सी नॅन्सी. पहिला आयलो हांव पांच आयलो. अरे पहिला आयलो. अरे हॅपी बर्थडे नॅन्सी. हातून कितें आसा? रेटल. ना समज तुवें म्हाका सांगिल्लें आज तूं मुखार काजार जायना म्हूण न्हू, परवां मुगे बर्थडे होच गिफ्ट तूं घे म्हाका दी, मागीर तेंच रेटल बीन हांव वतलो. सायडीन मुगे टर्न घे. हो मुगे हो व्हडलो व्हडलो गिफ्ट तुका. Happy birthday. वचय हो गिफ्ट तुका. हातून कितें आसा? हो तुका गिफ्ट हाडला. तुगे ती बायक आहा चोय एवेटर ती मातशें ओल्ड दिसताल्या, ताका लागून तुका हॅलो हितून मोटरसायकल हा? मोटरसायकल ना रे, सद्याक तुका एक टायर हाडला. नेक्स्ट बर्थडेक तुका हांव दुसरो टायर हाडटलो, उपरांत हांव तुका इंजीन हाडटलो, त्या उपरांत हांव तुका. अरे रोले रोले पुरो पुरो पुरो. इन्स्टॉलमेंटान गाडयो गाडयो मेवता ते आयकल्लें आतां. इन्स्टॉलमेंटान पार्सल दिवपाक लागले. पिची पिची रे. Happy birthday. माझो टर्न माझो टर्न. अरे कितने ना खपलो. Nancy, happy many many happy returns of the day. Thank you. ओय नॅन्सी, इंडियन जे गिफ्ट हाडलें. हॅपी बर्थडे. अरे तुझ्या काबारच जायना. नॅन्सी, इंडियन जे कुसलेले गिफ्ट हाडलें न्हू, तुका पळय आतां म्हाजो गिफ्ट दिता. ओय नॅन्सी, हांवें तुका लागून कितें गिफ्ट हाडला पळय तो. हो हांवें तुका 2 लाखाचो डायमंड रिंग हाडला. 2 लाखाचो डायमंड रिंग? कोण कित्याक हाडूंक जाय आसलो? नॅन्सी, हो डायमंड रिंग तुज्या फुड्यान कांयच न्हू. हे डायमंड रिंगाक तुज्या बोटाक घाल आनी म्हाजो मान राख. तो तुज्या हात फुडें कर आनी म्हाजें रिंग तुज्या बोटाक घाल. ना ना नॅन्सी, ना नॅन्सी, हो मनीस फोटींग फोटींग, हो मनीस फोटींग. तूं फटयता. ही पळय मुदी तुजी बोटाक घाल, तो तुका आपल्या आपल्या करून सोडिता सगळे. मागीर तूं एक फावट बोटाक मूद घाली तूं तेगे जालें. तुवें सांग तेणें सांगत ते भाशेन तुवें करून पडटलें. नॅन्सी, हो मनीस सारको फोटींग फोटींग. हो हो सायंटिस्ट न्हू, हो सायंटिस्ट न्हू, हो सुण्या माजरांचो डिटेक्टीव. हो डिटेक्टीव. हय हय ना विचार विचार विचार. वय वय नॅन्सी, हांवें फोटींग कोणाक केल्या तुका? ना न्हू हांवें फोटींग कोणाक केल्या. पूण तुका खबर ना, तुका खबर ना ही फोटींग कोणाक कित्याक लागून केल्या. ही फोटींग कोणाक केल्या फकत म्हाज्या माय खातीर. हय, कारण मायचें म्हाजें व्हडलें स्वप्न आसलें तिचें तो चेडो व्हडलो सायंटिस्ट जावचो म्हणून. कारण म्हाजो पाय व्हडलो सायंटिस्ट जाल्लो म्हणून हांवें मायचें मायचें मन राखपा खातीर मायक फोटींग कोणाक केली. आनी तीच फोटींग कोणा सगळे लोक जाणा हांव सायंटिस्ट म्हणून. पूण हांव सायंटिस्ट न्हू, हांव डिटेक्टीव. पूण ही खबर, ही खबर नॅन्सी, हांव तुका सांगता पांया पडून तुका सगळ्यांक सांगता, ही खबर म्हाजी माय कितलें सांगू नाका. आवय ही खबर माय तर आयकत म्हजी माय फडफडून फडफडून वतली. कारण कारण म्हाजे मायक प्रेशराचें आहा, डायबेटीस आहा. हय, आनी तिजी एक किडनी पिड्यार जाल्या आनी तिच्या लिवराक ब्रेन ट्युमर जाल्या. तिच्यान सोंसूंक जावचें ना, ती मरतली म्हाजी माय. ब्रेन ट्युमर जाता. हय, सांगनाका म्हजे मायक. हय हय नॅन्सी, हांव चुकलो. हांव तुका माफी मागता म्हाज्या चुकीची बोक्सान. हांव चुकलो म्हणून पांया पडटा, तुमच्या पांया पडटा. ही खबर म्हाज्या माय कितें सांगनाका. पांया पडटा. हो हो तुका म्हाजें नाका जाल्यार सांगता. तुका हेची खबर हांव सांगता. तुजी खबर हांवें काडल्या. हो हो व्हडलो फोटींग. तुका खबर ना नॅन्सी, हो एके बायलेक घेवन पावलोलो. हय, आनी आनी थिंगा बार्देस म्हापसा बिराडाक रावतालो. एक तेजी बाय, तेजी बाय आनी कोणाक घेवन पोवन गेली. मागीर कितें करतलो, खंयच्यान तोंड घेवन घरा वयतलो म्हणून हो घेवन तुमगेर बिराडाक रावतालो. तुजें खबर आयकला. वय काय तूं फोटींग म्हणटा. चला हे दोगांय फोटींग बोर मोडाय तो. हांव हांव ताका लागून हांव जातो तुकडे. हांव बरो. तूं बरो, तूं बरो. अरे बाबा, हांव डिटेक्टीव, हांव सगळ्यांच्यो खबरो काडटा आनी तुजी खबर हांवें काडल्या. तुजें रिलेशन ते कामिल्याच्या बायले पण आसलें मरे. आनी कामील डान पळय तुज्या फाटल्यान धांवन मारपाक, पूण तूं कामिलाच्या हातीक लागला. तूं सोमतो 80 स्पिडीचेर धांवन गेलो मरे. म्हाका एक सांग, तुजो जर दोको मोडला, तूं 80 स्पिडीचेर धांव जाणा, तो लुईस ताजे गर्लफ्रेंड आसलें, ताज्या गर्लफ्रेंडाक एक्सिडंट जावन ताच्या बाबड्याचे दोनूय दोळे गेलेले. लुईसान कितें केलें तें जाणा? लुईसान आपले दोळे काडून ताका दिले आनी ताका बरें केलें. उपरांत ताका कितें घडलें जाणा मामा? ताजें गर्लफ्रेंड ताका सोडून दुसऱ्या लागीं काजार जालें. ह्या तिकाय फोटया लागीं काजार जावचे पयलीं हांव ताजे लागीं काजार जाल्यार हांव खुशाल आसतली. पूण हे तिकाय लागीं हांव केन्नाच काजार जावचें ना. ओय दोगोतिरांनी, आरे तुका ताका आसूं पडटा अशें खुशाल कसो दीस, आनी तुका ताका अशें रडयता? पूण पूण अंकल आमी हें सगळें कित्याक केलें फटींगपणा जाणा? आमी आमी तिगूय तेच्या मातशें लागीं येवंक सोदताले, म्हणजे तेका वळख करपाक सोदताले. इतलेंच, इतली फटींगपणा. ओगी राव तूं. बाय, तुवें तुज्या इश्टाक तुज्या बर्थड्याक आपोवंक ना? आपयला मामा. आपयला? येवं दी ताका. ह्या दोळ्यान मनशाक म्हाकाय मेळोंक जाय. Happy birthday Luis. यो Nancy, happy birthday. Thank you. Nancy, चोय हांव देवाको मागता, म्हाका पळय वर्सां आहाय न्ही तितली तुका मेळची आनी तूं 150 200 वर्सां संवसारां जियोचें. आं, नातरां पणटुरां काजार जाव पासून. यो बस. बाबा लुईस, तुवें एकदम बरें काम केलें. तुजे दोळे दुसऱ्यांक दिवन तूं कुड्डो जा, तुवें दुसऱ्याक संवसाराचो उजवाड दाखयलो. वालोर तुका. माय पाय दोन एक माय पाय तुज्याच असलो चेडो सोदतली. मामा इतलें न्ही मामा, आं हांव कोणाकूय कितेंय दिवपाक तयार आहा. दुसऱ्या दुकां हाडलोलें, त्रासा पडलोलें म्हज्यान चोवंक जाय तें. अशें एक दीस मुगे फ्रेंड एक्सिडेंट जाय तेगे मेन पार्ट पिड्ड्यार जालो. मागीर हांवें वगत केला, फाटी फुडें चोयनासतना हांवें तेका मुगे दिलो. कितें कितें कितें? मुगे म्हणजे मुगे आदार आनी सहकार तेका दिला आनी मुगे सहकारान तो आतां हांवें परत जाग्यार हाडलो. मामा इतलें न्ही, नॅन्सीन तर म्हाका कितेंय मागली मुकोडे हांव आत्तां तेका दिवपी. दोळे सोड ना, कान हात पांय कात लेगून काडून दी, गोपीच काळीज लेगून. काळीज पासून? हा लेगून. आतां हाडायचें सुरी हाडाय, आतां काडून दिता. ना नाका, आसूं आसूं ना आसूं दी, आतां सुरी हाडाय. आसूं ना, आसूं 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 लुईस बाबा आसूं. पयला न्ही मामा लुईस कितलो बरो तो. मामा हांव काजार जातली जाल्यार फकत लुईसा लागीं. नॅन्सी, केक कातरली? ना, अजुनूय केक घेवन येवंक ना. मामा हांव अशें बर्थडे केक कातरता तेन्ना पयलो पीस काडून लुईसा. ना, तो कोण न्हू, तो कोण न्हू, ताका दिश्टी पडा तो फोटींग. कूड न्हू, पूण हो हडो, हो हडो थंय मागीर. आरे पूण तो कुड्डो न्हू म्हूण तुका कशें कळ्ळें? तो मुगे पाय. आं?